हॅपी फिस्ट म्हणटा सगल्या आमच्या गोंयच्या भावा भयणांक. सांव फ्रांसीस सावेराची उनुनीत परब आवंडेता सगल्या आमच्या गोंयकारांक. तेच भाशेन गोंयचे भाव जे पडदेस आसात तांकांय सांव फ्रांसीस सावेराची उनुनीत परब आवंडेता. तेच भाशेन वीश कोत्ता काळ जनतान आमच्या सगल्या हिंदू भावा भयणांक, तेच भाशेन आमचे मुस्लीम भावा भयणांक आज पासून सांव फ्रांसीस सावेराच्या मोगान आमी गोंया एकठांय आसात आनी एकवटान सांव फ्रांसीस सावेरान आमकां दवरल्यात. आनी तेच भाशेन सांव फ्रांसीस सावेरा लागीं विनोती करता सगल्या जातीचेर कातीचेर धर्माच्या मनशाचेर तुजो आशिर्वाद सदांच तुवें घातलाय. तो सदांच ओदीक आनी ओदीक तुजो आशिर्वाद हे सगल्या धर्माच्या लोकांचेर व्हावो म्हूण मागता. आनी तेच भाशेन सांव फ्रांसीस सावेर तूं आमचो गोंयचो पात्रोन. आमची गोंयची बापा लागीं पुता लागीं जेजू लागीं मेळोन आनीक उदीक आनी उदीक राखण करून मागता. आनी म्हणटा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वाकणटा सांव फ्रांसीस आमच्या पात्रोनाच्या जिविता पासत केदें व्हडलें भाग आमकां गोंयकारांक सांव फ्रांसीस तूं गोंयचो पूत आमकां फावो केल्याय देखून बापाक आनी पुत्राक मागता दिन वाजताना आर्गां दिता. आनीक वीश कोता सगल्यांक हॅपी फिस्ट ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. सांव फ्रांसीस झेवियर आमचे पासत विनोती कर. देव बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन. हॅपी फिस्ट.